बराबर आहे किम स्कायलन से हाय दूध पितालो दूध केलेले पिऊ पण ना घराकडे याचे मामी हा आणि स्मॉल स्टर गुड मॉर्निंग बीन काय म्हणून आपणार रे मग स्कायलन मुखार येवपा सोदता आनी असो वॉल्टर मस्ट ड्रायविंगा बिजी हा तो कुतून घोडा आयलो गुड मॉर्निंग बीन म्हणटा तो मॉर्निंग फ्रेंड्स कशें आहात सगळीं बरें आहे न्हू सकाळ वयता आमी हिंगा देवस्थान तो फर्स्ट टाइम वयता देवस्थान हांव केन्ना पावना हांव आनी मामी फर्स्ट टाइम मामी केन्ना पावलो ना आणि हांव लास्ट टाइम येयले तेन्ना बाबा घेवन माशेला बराबर गेलोले आनी ते म्हणटा वयता आनी आयज न्हू 3 दीस जाले कंटिन्यू पावस चडटा सारको नॉन स्टॉप या मामी म्हणटालो आयज दिसभर पावस चड जाल्यार वारो हाडटा म्हूण चल मागीर मिसा वचून मेळटाय तुमकां आनी आमी पावलीं देवसा रोडाचेर आनी ट्रॅफीक सामकें चडोलें लेट जाला आमकां लेट जालो ट्रॅफीक स्कूल टायम शिवता आमचें शेत काय बरें दिसता ग्रीनरी दोनी वता न्हय सो हिंग मातशें बेगीन येयला मातशें पार्किंग बीन मेळटा सामको लेट जालो पावस येयलो मुगो चड येयलो पावस पावस आसय इतलो गो तो पोती घाल तुगे पांय इगोचे कडेन हें आख्खें पार्किंग आनी लोक ना हिंगसोन ना देराक वचोन ना दिम्यान चलोन वयताय थिंग मुखार ना तेजो स्टॅच्यू आहा थिंगसोन आनी हिंग न्हू पयशे घालून न्हू कॅन्डल पेटयताय सो हिंग आपल्यागे भावार्थान लोक ना मागताय आनी त्यो वाती पेटयताय थिंगा आनी मीस बीन काबार जाल म्हणटा बायलान तो क्रुटो आहा न्हू 7 हातोनी ना थिंगा मोम घेवपाक गेल्लीं आनी हिंग बायलान ना खूब लोक ना मागताय पूण पावस जोडटा न्हू तेका लागून कोण नाहलो हिंगा 7 हातोनी क्रुटो हाटल्यान ना बरो हें आहलें पोंड आहलोलें बरें दिसतालें आनी हेचो हें कोपेल आनी तेमना आतां ना पावसा लागून शेड गायलोलें कित्याक लोक पावसा कास्तीक जाता न्हू तेका लागून आनी ते 7 हातोनी गेले सगळी हिस्ट्री बरयलो आहा हिंगा एक सायडीन बोर्डाचेर दोनी वदान बरयलो आहाय तेगेली सगळी आनी सगळी बरे भाशेन जालें पावस केसलो सगळी बरे भाशेन जालें आमगेलें प्रेयर बीन करून आनी आतां वयताय घरा सो घर वयचे पयलीं वयता आमी चाये पावस नॉन स्टॉप सारको आनी हेणे ओके सायडीन राव वचचो आनी कार आमगे थिंगा आहा पार्किंग वचो हिंगा आहा वॉल्टर हय ते टॉयलेट बीन एशे बरें केलाय आतां पयलीं नाहलेल्यो आनी पार्किंगूय बीन तेम पयलीं तांबड्या रस्तो आहलो तेमी हॉट मिक्स घायल तेमी बरें केला आतां आनी मीस स्टार्ट जालें की तूं गाडी आहा आतां कांय नाय चोय सो आतां वयताय घरा व्हडलो कार हाडपाक गेलो थिंग पयस आहा सारकी तेका लागून आमले हिंगा रावताय हांव तूं वचोन घेवन यो म्हूण
आनी कोण म्हगे सबस्क्रायबर बीन हेशी देवसा बीन रावता तांकां सगळ्यांक हाय ओके. सो कोण आहाय जाल्यार म्हाका हाय म्हूण घालाय. आनी आतां मोयताय घरा आतां किमा येयल रूच खंय हाज्यांचो आनी जलोबी खावपाक. युके आसतना व्हडले सांगतालो पावन खंय तुका सांग काळो काण दिता म्हूण. आज पावस सामको उदक आसा भरला घरा खंय तरी दाखय तुमकां कितलो उदक भरलो आनी भरलो पावस चडटा न्हू हेच्याक. बट हांव वयचे पयलीं काडटलो फुली हें काळो. सो तोर घान साकोडी सो हाय काय काबार दिसता न्ही गे. युके आसतना आमी चोयताली काळो काडो मेळना आमी बरें तोर बीन हाडलो कोडी कोतो बीन म्हूण काडो मेळना. तो म्हाका सांगतालो तुका वचून खंय काळो काण दितलो आनी सांग बरें तोर घान कोडी कोर आनी हांव सांगतालो काडो नाय आनी बाळोय नाय रे. नुस्तें कांय मेळना जाला न्हू. आनी व्हडटे आमकां खंय चाय वच न्ही थिंगा तें हांवें सांगलो थिंगाच आनी तेच जात न्हू. आनी मुखार एक आलो सो आमकां मेळ्ळें तेंच हांव सांगता तेंच तें मेळ्ळें खंय शेणलो तें शेणना रे व्हडटे सोदतालो हांव सद्दां आहलो. हेची आमी सोत्री घेयनासना तो सांबाळटो आनी कोण बाबा तूं गे रे. हय सो आतां वयता च्या पिवपाक आनी मेळटा कित्याक भायल्यान पावस झडटा. ओके सो म्हगे फोन दिसतलो चय मिक्स भाजी हा थंय. आनी बन्स आनी ब्रेड हेचे बन्स आनी ब्रेड. आनी आमी च्या पिवपाक गेलो न्हू च्या पिन बीन आमी भायर सरता न्ही सो आमगे एक सबस्क्रायबर मेळ्ळो. सो गाडयेन बरें दिसलें तामोन जाप केलें तेणें तो कारां आहलो आमी तेन्ना क्रॉस करतालीं. तो म्हाका नांव विचारपाक उगडास ना तो गडबड मारताल्या पावस चडटालो. तो तामोन जाप केली बाबा तेंकांय बी जाप केली तेणें. स्पेशल तो बाबा लागून रावलो तेका उलयलो आनी स्कायलायनान बीन तेका जाप केली. चिचणेचो वयता सॉरी तुगे नांव विचारपाक उगडाच ना. आनी सो थँक्यू तुका तूं स्पेशल रावलो आमकां आनी जाप केली म्हूण. ओके सो नांव कितें तुगे मातशें कमेंट कर आनी सांग म्हाका. आतां वयता घरा तो सिग्मा ट्युनान म्हणटा कितें म्हणटा रे तो ओके चल मेळटा तो लागलो आहा व्हडटा म्युजीक लाय म्हूण तो लायना म्हूण आपणागे म्युजीक स्टार्ट केलें तेणें. आनी व्हडटा ना थिंगा गाडी हाडपाक गेलोलो पार्किंग केलो आहलो थिंगा पेरां झाड आहलो दिसता. आनी थिंगा वचोन वचोन तो कितें घेवन येता 2 पेर घेवन येयला. आनी आमी म्हणटा पावसा कितें गोचकायत काय म्हूण मामी म्हणपा लागली बादाम काडटा आसता खंय. सो तो बादाम काडून आहलो थंय पेर हाडलाय म्हळ्यार आनी नाहलो रे म्हळ्यार आसलो खंय बरो पावस येयलो तेका लागून भितर वचोंक पडलें तेका. लागलो आनी पेरीनी 2 सकला पेड काडले आपणांची तुपणांची करता हांगा कोणा मेळना हांव कॉमल्टी सामकें आसलना चय उदक चय आसलना चय उदक जाला तांबडे वच आसलना वच एक फ्रीज आहा चय. आनी हिंगा मार्केट हिंगान वता मार्केट पडटा आनी हिंग खंयच तरी थर्सडे दीस म्हाका आतां पावन मेळटा तुमकां. आनी होलस्टर चय कोणा चयत रे कोणा चयता हावसार तो विंडो चयता तेगे तो हाटल्यान पडला आतां हिंगेन न्हू रे. आनी हो रोड ना बाराडे पूण दाखोव वयताय सो हिंग बाराडे टायम मेळ्ळ्यार हांव वयतलें. आनी हें कॉपेल तेजे आनी वयर हिंगा बाराडे पुरीस आहा
मागे एक सबस्क्रायबरान कमेंट केलो बराडे पुरसाको वसाय म्हणून वयता आमी त्यांच्या खबर ना कोण वयतली नाही यो कसप जात ना आमी येशान चढून वयतली हळदीचा व्हिडिओ काढलो आहे बट एडिट केलं नाही काय मातशी बिझी उरली मातशी बिझी आली सो तटडे झालो आहे ते सो एक मागीर तटडे 3 कितू व्हिडिओ का आहे ते कंप्लीट जालो ना त्याच मागीर एकठांय करून घालतली आणि हिंगा वाटे तवशी गेला हाय दाखय तुमका किती दिलाय 108 आहे मोगी नाही मुलगी जाऊची भेंड बी काय येईल नाही ना भेंड बी येऊची आहे हो नाका भेंडी नाही ना ना भेंड नाही कधी जायगा म्हणून सो हिंग गावठी सो आत पुरुष रोयताय नो थोड साते हां सॉरी सॉरी इट्स आणि मुखार आहे सो हिंगना उत्ताय मद घेऊन एशकोन ती नाही ती जॉब घेणे ती वयताय दिस म्हाका पुरसो येतो कामता सो एके पाटी बरे कामता भेंड बीन बरे लागताय सो सीजन तेंचो हेंगेलो तवशी भेंडे मोगी बीन मेळपाची चोया हिचो तुमकां दाखयता हिचो हिंगेन आहाय हिंगा आहाय चोय सगळी पुरसांतलो हिचो आहाय मरे हिंग भेंडे भेंड केस दिलाय भेंडे कितले आहे चल घे मामी चलो घोसाळ कशी गे चल घे चोय चेपड्याचो तोरा आणि तवशी आणि हे भेंडे आणि चोय पोडोळी आणि घोसाळी मोगी झालं नाही मी तेंगे आणि मोगी अजून जाल नाही होय आणि रेशी बी भेंडे आहे असे भेंडे ही मोठी तवशी ही चेपड्याचो तोरा हिचो ह्यो जायो हिचो तेजे अशको हात कोत्ताय दोश केस दिलाय आणि आमी हाय हय ती जाया हात कोत्ता आणि आमी हाय हिचो हिंगा आणि फ्लसी मामी हिचो बाबा लागून कारां बसला नानू से हाय मस्त हँड ओव्हर केलो हा बाबा लागून हाय से तो आपुणूय भायर थंय बाब जे वाटेर बसताय तिंचो हिंगा हॉल्टाचेर हिंगा बसताय आणि आता हॉल्ट माम घेता हिंगा भेंड घेत तो हिंगा हॉल्तार ट्रॅफिक जाता हिंगा दोश कितले दिलाय ते चल मागी मेळटा लसी मामी बाय आणि चोय हॉल्ट माम तवशी घेता नी चोय तवशी 50 रुपये थँक्यू बाय सरोक नासले बाबा लागून सो पावस जोडटा न्हू तेका लागून आणि सेकंड थिंग म्हणल्यार पयलो एक व्हिडिओ केल्लो तो ऑन जावंक ना आमी गेलो सो बरो शावर केल्लो वॉटर उदकांत स्प्लॅश एश केलो सो स्कायलान भिलो उदकांत रे आणि मुखार मेळ्ळा दाखय तुमकां आतां भिवपाना तो पूण गाय बीन फुलाचे सा उदो बोल्ला चोय आणि येशना कायाकिंग कोत्ताय सद्या पावस न्हू उदो बोल्ला आणि ह्या ब्रिजी वयल्यान गेले जाल्यार आमच्या घराको पावताय सद्या किमा पावपा लागून आतां आमी येश वयताय यो म्हणलो तेका सकल हांगा नाय मी तेका आनी मिगेली काय तेका जावपा नाय तें घाल जाल्यार व्हडलें आंटी अशें दिसतालें चल मेळटा तुमकां स्कायलर रडटा चोय कार चलोवपाक मी तेका स्कायलाना कार चलोवपाक मातशें मी वाशनातीन गेल्ले तेन्ना तेगे वाटेर न्हू सिम कार्ड हाडपाक गेल्लें मातशें तेका सांगलें दवर म्हूण आतां गाडी चलयत खंय आपूण हांवें म्हळ्यार तुवें येवन रेड ड्रायव म्हळ्यार येस खंय चल मेळटा तुमकां सिम कार्ड हाडून आनी आमी पावलीं घरा सो आतां मातशें हांगा चेंज करता आनी बाबा कितें हांव वयता आनी मागीर वयता हांव चावडेर मातशें कामां आहाय ती करुया म्हणलें पावस थांबपा न्हू तो पावसा तो थांबता म्हळ्यार रावलो जाल्यार मागीर काम जावपा न्हय सो बाबा थोडें कितें हांव वयता कित्याक थिंगा येता आसता तेन्ना बंस आयिल्लो बट तरी पासून कितें हांव वयता आनी मागीर भायर सरता ऑलमोस्ट आतां जालें 11:30 ओके चल चयता कितल्या भायर सरता तें आनी आतां आमकां चावडेर वचपा भायर सरलो आहाय सो पावस मातशें थोडो जालो आहा
ते नेचले आनी आमी हांवूय नेचलें आनी हेचंय तवशीं कातरलीं ती तवशीं कातरलीं चोय ओडो हाडलो न्हू ती वॉल्टान आपल्यान हायलें आनी हें आतां आमकां कातरलो आनी असो वॉल्स्टर खाता हय सो थिंग मेळनाय न्हू रे चली दुसरे भाशेची खंयची लायक जाता तुका जसो मिरसांगे पिठो आनी मीठ घालून खायल्या बरें लागता सारकें थिंग बीन मेळनाय इसलीं आसता म्हणल्यार पेट काडीत रावपाचो मोगी सोदता हांव मोगी मेळो ना म्हाका बट वयचे पयलीं हांव मोगी खातोलें आनी स्कायलान ऑर्डर रावताय भायर मेळटा तुमकां मागीर आनी आतां आमी काणकोण वचपा भायर सरलाय आनी स्कायलानूय आहा आनी वचो वॉल्स्टर आहा आमी घराको पावयलें मातशें बाबा कितें खावयलें आनी भायर सरलें सो पावसा तो रावलो जाल्यार आनी काम जावपा नाय ती अशें म्हणलें एक म्हणलें या म्हणून न्हिदोंक गेल्लो न्हीद म्हणल्यार सामको न्हीद आनी मागीर चावडे पावलो म्हणटा मेळटा तुमकां मागीर हांव तें कितें आहलें दाखयता तुमकां आनी आमी चावडेसून येयलीं आनी हांवें चावडेर कांय शूट करूं ना कित्याक साम पावस झडटालो आनी म्हगे तें काम आसलेलें तेंय दिलें काम म्हणल्यार हे मिस्टरा धांकणीन बेल्ट हें जालोलें धांकण्या ती लूज जालोली सो ती हाडपा लागलो म्हाका मेन म्हणल्यार आनी ती हाडली आनी बारीक बारीकसो थोडोसो शॉपिंग आसलोलें तें केलें ओके आनी आतां मामीन केला भेंडे घेयलो न्हू सो भेंड्या आक्सोल केला दाखयता तुमकां आनी करमट काडलो तेन सो करमट आसलो तें फ्राय केला आनी वचो वॉल्टर जेवपा बसलाय सांगलो न्हू भेंड्या मामीन आक्सोल केला म्हूण कितें रे करमट भेंड्या आक्सोल केला थोडो हाडलो ते भेंडे आमचे बरें आहाय भेंडे करमटूय बरें आहा बरें कडक जाल्यार बरें लागता ओके आनी हांव बी जेवपा वयता आनी तांकां हे देशां चोयता जेयता जाल्यार आनी न्हू आमना मातशें भायर सरलोलीं भायर सरलो म्हणटरी वॉल्टरा सांगलें थिंग ते मिनी वॉटरफॉल आहा न्हू थिंग या म्हूण आमी दोगांय भायर सरलीं आहा वॉल्स्टर स्कायलान घरा कडेन आहाय तांकां हाडून आहलें म्हणल्यार तो ओडू मामी सांगताली बरो पावस अशें करून झोल जाल्यार न्हू थिंगूय उदक ओवरफ्लो जाता म्हूण चड येता म्हूण एक म्हणल्यार वचोन चोयन या रे म्हूण भायर सरलेलीं हाय न्हू आनी हेय बीन नाय न्हू दोगांय अशें म्हणलें आयज बेश्टें डेटी या म्हणलें ताका चोय थंय आसता चोय दोगूय नाय न्हू तेगे बॅगा कॅरी बॅग नाय न्हू डबय नाय तेगेले दोगूय तेका लागून म्हणलें मातशी वनाट जाल्यार हाडबूड जालें या म्हणटालो चोया उदक व्हांवता जाल्यार घसघसीत चल तुमकांय दाखयता थिंगा पयर गेलो थिंगाच आनी चोय म्हाका कितें मेळटा चोय लोजे ऑकल वॉल्टरा भाशेन बरें दिसताय ल्हान आसतना हांवें हेंकां साम बेजार करतालीं सो कोण कोणा लायक जाय अशें करून तांकां बेजार करपाक सांगाय म्हाका ओके जायते आहाय हिंगा आनी वॉल्टर पावलो मुखार सो गोंय फिलींग लायक डिफरंट जाता सारकें आवाज येता सो या पावस येना जाल्यार पुरो सद्या पावस थांबलो आहा आतां पावलो चोय कितें फास्ट तो तितलेंय बीन येयना मामी सांगता जेयना आसा आनीकूय बीन व्हांवता म्हूण आनी हें जाता म्हूण
हांवें आवाज आयकला तुमी कितें येतो आनी त्या दिसा आमी थंय सकयल रावलोली थिंग सकयल रावलोली आयज उदोच हिंगा आहा बरें दिसता न्हू वॉटर कोणाक फोन येयला सो तो फोनाचेर उलयता मातशें रावतलें आनी वयता मागीर ओके सत्रिगेन आहा ती आतां दिसता न्हू रे हेज्यानी चड येता दिसता म्हाका दिसता उदक कित्याक मामी हाताली आतां मातसो स्टॉप जालो न्हू मदें तो चड आहा मातशें कंटिन्यू जर जाल्यार बस कितें म्हण सांगता अशें वयल्यान सावन आनी वयल्यान सावन वयतलें हांव तुमकां बरो दिसता सो हांवें तुमकां म्हणलो न्हू लास्ट टायम लास्ट विडियो मी गेल्या सो गोडे रिल्साचेर दाखयता बट हो न्हू तो दुसरो खंय चयता केन्ना टायम मेळटा जाल्यार टायम आनी खंय दीस रोखडे धांवताय दीस जाता हय सो चयता तरी दिसान टायम मेळटा जाल्यार हांव वयतलें थिंगाय ते सांगताले बरें पावस जालो जाल्यार बरें म्हण थिंगाय बी उदक अशें करून फ्लो जाता म्हूण चोया येतान पावताय ती पूण ट्राय करतलें वचपाक पावसूय बीन थांबना आनी आमी वाटे चलोन येता वॉल्टरा पेपरी मेळ्ळी खंय दाखयता पेपरी घेतली ती पेपरी चयता जात जाल्यार फुसता मातशें ना कट करूं जाय वयर प्लस खबर आहली खबर आहली मागीर काय पळय अशें हांव घालतालो भितर आनी आवाज करप आहलें ओग्गी रावपा आहलें बसीन काय कळना बेपकी न्ही एक वर आनी बाबा मातशें कट करूं जाय व्हडली आय न्हू ती चान्स अटकाय दिसताच थळ्या भितर आनी वयर मातशें कट करपाचें आनी फाटल्यान वयर बरी जाता ल्हान आसतना जायत करप आहलें तेश कोन बाबा वन दाखयता चोया बाबा रिएक्शन कितें दाखयता आतां हांव ट्राय करता ओके तेंचो दाखयता ते कोमटे सुद्दां तांकां पाव न्ही पाव तुजें तें काडप हें जावपा हें जातकच बट हें व्हडलें जा फुल्ला चड दोसो कट करप तो पत्ती धरप गो ते ताळ्या घालशी पाक कमी भितर वचत मग हें वट्टी ते गायले चयले हे शिरगोल्या मागता अशें एम्बुलन्स चापोवपाक कट कर तें सगळा कट कर एक बीन ना मरे मानोडवची बीन कोण ना एक राना काय ना ओळख तें एक एकल्यान टॅलंट दिलो आहाय ते तशें करून ताण बस तेंगे रिएक्शन कितें कितली हाय तीच जालो हाय थिंगा रानवटी येयला आवाज करीत वयता वाजयत वयता पेपरे मेळटा तुमकां बरो वचून आनी चोय आमगे हिंग हाटल्यान न्हय लास्ट दाखयलो न्हू तुमकां हांव येयलें तेन्ना चोय तो भरलो आहा तो गरोवपा बी कांय मेळना चल भरलो आहा ती पात आहा थिंग आनी कयाक आमगेली चोय निर्गुणोस हे घालो हाय चोय वयर किमसाय किमसाय चड हांव धांवता भितर ओके सांजवेळी टायम जालो
चड आहे की सांग चोया आतां चाये बारा कितें तें अशें कितें कोत जाल्यार म्हज्या गळ्या घालता नुसता म्हाका सांगलो भोज कर म्हूण चोयता म्हाका पडटलें भोज करूं ओके केल्यार दाखयता तुमकां आनी वॉल्टर तें उडोवं पेरां हाडून न्हू तें खाता चोय बरी पिंक बरी आहा पिंक बाब न्हिदलो धाकटो सो बाब न्हिदलो आहा आनी चोय ऑलस्टर आहा हिंगा आतां म्हाका सोडलो रूप घुडी मारपाक जाय चल मेस आहा भोज कोतूय तें म्हाका सांगलो न्हू चोय हांवें तेका म्हणलें बरो पावस चडटा बरो सारको वेदर आहा भजी कर रे म्हूण सो भजयां पीठ चोवपाक गेलो आहा तें आहा काय म्हूण हांव भोज्या पीठ चोय आयज हाडलें भजयां पीठ एकल्या लेगीत पावपा ना भजी सो चोयता हाडपाक मेळटा जाल्यार भजी कोत्ता जाल्यार ओके आनी तुमकां म्हणलो न्हू भजी कोत्ता म्हूण सो वॉल्टरान भजी केली सो बरें दिसता सारकें पावसाच हे भायल्यान सारकें जालो आहा वेदर आनी गरगरम भजी काडल्या वॉल्टर सो हांव तुमकां वॉल्टर भजी काडटा हांगा चोय कुकर कुकर आनी अचय भजीमेन जालो तो आयज भोजकार केला आनी गरगरम हायले आं कित्याक गरगरम हाल तें बरें लागताय सो बरें जाताय तें गरगरम हायल्यार आनी उलोव मातशें हें जाताय बरो कोत्ता भजी बीन मूड मातशें उरोंक जायो आनी चोय चाव चाव म्हणटा आतां करपा जाय हें करपा जाय कोण दवरलो आहा बरें भायल्यान जाल म्हणटोर आमी सो बरें कोण जाल म्हणटोरी आमी वयतलीं भायल्यान बसून च्या पितलीं पावसा हेका न्हू रे भोज काबार प्लसीसान भोज काबार जाता आसता भायल्यान च्या बसून च्या पिवपाक मेळपा ना तांबड्या भशेन यें तेंका लायन 2 पॅकेट हाडलोलीं भजी करता पण कित्याक गरगरम बरें लागता रे तें सो थिंग हांवें गेली मामी ती उरलो हाय ती न्हिदलो हाय बाब आजून न्हिदलोलो आहा उठो ना आनी हें सगळें कोत्ता आनी मेळटा तुमकां आनी वॉल्टर केली भजी कोन्न जालीं आनी आतां आमी भायर गॅलरीन बसून च्या पिताय वॉल्टर पाका पाका हांवें कोत्त्या तेन्ना हायलोली सो गरगरम हायल्यार बरें जाताय न्ही आनी आमी पावसा व्यू घेवन खाताय सारको बरें जालें सदां बरें जाताय रे पूण आयज म्हण न्हू पूण थोडी इन्ग्रिडियंट उणी आहाय तेगेली हिंग मेळो नाय तेका सो आसता तशें कर म्हूण सांगलें आनी भायल्यान पावस दाखय तुमकां पावस झडटा दिसती पडना तुमकां पावस भायल्यान पावस झडटा बरें बरें पावसा खावपाक गरगरम भजी पावसाचो व्यू घेवन ओके सो आमी चाव एन्जॉय कोत्ताय आनी हांव मुगे विडियो हिंगा एंड कोत्ता तुमकां जर सपोज मुगे आयचो विडियो लायक जाता जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय सब्सक्राइब करपाक विसरो नाका टिल देन टेक केयर बाय बाय सी यू इन माय नेक्स्ट ब्लॉग मोग आसती गुड नाइट